Hi guys, welcome back to my channel. सगळी कशी आहा? होप सो सगळी बरी आहा म्हण हांव बी बरें आहा. बाब बरो आहा. मॅफी ऑलमोस्ट जाल बरो. तेगेलें फकत वणू उरला, तें मातशें उरला तेगे रिकवर जावपाचें. रादर देन that सगळें बरें जालें आनी तो बरो आहा, हेल्दी आहा. सगळें तुमगे प्रेयर्सांनी हें जाला, नाजाल्यार is was not possible आहलो तें. तुमगे प्रेयर्सांनी तेका बरो केलो म्हण हांव इच एंड एवरीबडी म्हणल्यार एक एकल्याक thank you म्हणटा. देव बरो करूं, तुमी आमकां हितून तुमच्या ब्लेसांनी दवरलें म्हणून. आनी thank you so much की तुमगे मोग दीत म्हूण आमकां हितूलो. ओके, शूट करून आनी आज जालें 7:15, 7:15 जाल्या. आनी मॅफी आज भायर सरलो आहा. मॅफी न्हू बाबाक सांगलो तेणें बोटीर आहा तेन्ना, एक पाटी तुका आपूण येयले उपरांत, म्हणल्यार स्टार्टींग सांगलोलें, आपूण येयल्या उपरांत तुका एक बर्ड हाडून दितो. म्हणल्यार तो म्हणल्यार ऑगस्टान देंवपा आहलो न्हू. सो ऑगस्टान येयले उपरांत तुका आपूण एक बर्ड हाडून दितलो, तो तुका कोण उलयतलो अशें सांगलो तेणें ऑगस्टान येयले तेन्ना येता तेन्ना. सो तेणें तें प्रॉमीस केलो. काल बाय बाबा म्हाका ना वयता तेन्ना मम्मा दादान सांग, दादा बर्ड बर्ड मम्मा बर्ड म्हण सांगत म्हाका. मागीर बाबा मम्मी विचारलें तेका, मॅफी दादान सांगलां. मागीर मॅफी जाल्यार कितें सांगिल्लें तुवें तेका? आपणें तेका सांगिल्लें म्हण बर्ड हाडून दितो म्हण. सो तो दादा बर्ड बर्ड कोतालो. मागीर तो आतां 7 जालें, तो किदो येवपा आहलो. मॅफी न्हिदलो आहलोलो. सो तो तेका कळना खंय तो फोन येयलो तो. सो तो आतां तेका हाडूंक गेला. सो आमगे आतां न्यू मेंबर जॉयन जातलो. आतां कहलो बर्ड कितें तें म्हाका कांय खबर ना. तो हाडूंक गेला तेका. कितें दादा बट सामकी घेवन येयले तेका, तेका दाखयता चोया. देना what is there बाबा? Red this, what is there? What is there दादा? What is there बाबा? कितें तें? शी, see what Dada bought. See what is there? Huh? What is there? Pigeon no there. There's no pigeon. Huh? Not dark also. What is there? That's parrot. Parrot. You keep him one name. Keep him name. What you will keep him? New member आमगेलो. Guys, new member आमगेलो. New member. What Baba Dada brought for you? Parrot. Parrot आला तेका. Parrot. Not touch him, huh? He's small. Yes, he's small. What Dada bought you? Parrot. Okay, what his name? Keep him one name, no? What the name re? You keep the name, no? What the name, Raja? You keep him one name, no? Okay, what you tell the name? Huh? He's not cat. You keep, huh? You keep him one name, What the no? name of the parrot re? You choose one name. You should not touch inside. Dada bought for you. What Dada bought? Guys, आयज मॅफी तुमकां भरपूर उलयला आनी तेणें तुमकां सगळें आपलें सांगिलां हय आपण कशें कितें केलें. आजून हांवें पळोवंक ना, म्हणल्यार आजून हांव एडिटिंगा बसोंक ना. सो तेगे विडियो आजून हांवें चोवना, पूण मोबायल घेवन उलयतालो तुमकां कडेन. तो चोयला जाल्यार इतू तुका मोग करता, तूं कम्फर्टेबल जालो न्हू आतां उलय तेंक कडेन म्हूण सांगिलें. सो तुमकां उलयलो तो. मागीर आतां एडिटींग करता तेन्ना चोयतलें हांव कशें कितें सांगिलें तें तुमकां. आनी हें न्हू म्हाज्या मागे आहा तें थ्रेड आहा तें सूत तें डोमाचें डोमा भितर हाडला. तेगे प्लेन मोडलो न्हू, फुटोलो तेगे प्लेन. प्लेन हाडला, डोमा हाडला. आनी न्हू आनी हांव अशें अशें कॅमरा घेवन मोबायलार उलयता न्हू, म्हणून मामीगे मोबायल घेतलो न्हू आपूण अशें शूट म्हूण करता. हाय शे हां तेगे डोमा वयर गेलो आहा. आनी हांवें ना तुमकां सांगलो न्हू की रेसिपी डॅडी गेली कड आनी हें कोहले तें. टू फॅमिली, कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव आसा बरो तुमच्या मागण्यांनी आनी ब्लेसिंगांनी. आनी तेच भाशेन हांव जायतो बरो जाला. आनी हाल्यां सद्या म्हाका दोन एपॉयटमेंट आसा. एक आसा 11 o'clock in the morning आनी सेकेंड एपॉयटमेंट आसा 5 इन the evening. So ह्या रिपोर्ट केसो केसो येता तो. आनी आनी हांव मागता आनी तुमची जायतीं ब्लेसिंगां म्हाका मेळोंक आनी हांव बेगीन परतून याजी गेल्यार पुरो. तेज भाशेन तुमी जायतो मोग आनी सपोर्ट आमच्या चॅनलाक कोल्ला म्हणून कोल म्हणून. डॅनवर मुगे बाब जायतो हॅपी आहा कित्याक हांवें ताका एक धाकलोसो गिफ्ट हाडला म्हणून. तोय जाल्यार बर्ड पॅरट, एक धाकलो पॅरट आहे, baby parrot. Thank you very much for your love and support. आतां बेजेसांव अशें बोरींग अशें दिसता कित्याक हांव कॉन्ट्रेक्ट आतां एक म्हयन्यांनी घरा येयलें मुगो. कित्याक म्हाका इपा नाका आसलोलें तेजो आसतना हांवें जायतें सोंशिल्लें. म्हाका कॉन्ट्रेक्ट हांव घरा वचना जावपा म्हळ्यार आमकां जायना जालें, पेन सारको चड जावपा लागलो. ताका लागून दोन फावटी हांव सद्या दुबय आसलोलें, डॉक्टरा दाखयलें. डॉक्टरान पयलीं म्हाका काडलें okay to fit to work letter दिली, म्हळ्यार ती आतां भितर मेडिकलान दाखोवपा बोटीचे. मागीर सांगो लागलो मागीर तशें काम कोलें. मागीर त्या भुरग्यांक कळ्ळें आमकां जायना म्हूण, सारकें पेन लावपा पेन जावपा लागलें, चलों जायना आनी कितें लिबो जमनीचेर बसों जायना, लायक चेराचे कुची नासल्यार ओके ना जायना. आनी मागीर मागीर दोतोरान मागीर सेकेंड हांव आतां ड्युटी जावन कॅबना, आमगे कॅबना पांच जाण क्रू मेंबर म्हळ्यार नेबर्स पांच जाण आसता एक कॅबना. मागीर कॅबना येता म्हळ्यार नोट दिवन दवरला, म्हळ्यार म्हाका कॅबीन मेळटा सांगिल्लें तुका आतां मेडिकला सावन फोन येयलो, तूं मातशें मेडिकला फोन कर. आनी हांव मेडिकला फोन केलो. मेडिकला फोन करून तेमी सांगिल्लें तुका डॉक्टर हांकां चोवपा सोदीत मुगो, भायल्या दोतोरान दुबय भायल्या. आतां 10 o'clock appointment आसलो मुगेलो आनी हांव गेलो एपॉयटमेंट गेलो आनी डॉक्टरा मेळ्ळो. डॉक्टर म्हणो लागलो तुगेलें चड जालां आनी तुका कितें तें एलर्जीज आनी कितें कितें डायबिटीज बायबिटीज तेसो कितें आहा काय? हांवें म्हणलें म्हाका तेसो कांय ना, फकत एलर्जी आहा म्हूण म्हाका एक बेश्टे रॅशीज जाताय म्हळ्यार skin allergy like sea food dust आनी कोकोनट तेसोलें एलर्जी आहा म्हळ्यार. मागीर दोतोर म्हणो लागलो तुका एमर्जन्सी सर्जरी करूंक पडटली. मागीर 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 हांवें म्हणलें हांव म्हणलें एक म्हाका एक रिक्वेस्ट आहा म्हणलें, म्हाका म्हणलें सर्जरी इंडिया करूंक जाय, गोवा, कित्याक म्हाका हिंगा चोवपाक कोण ना म्हणलें. तुका नर्स आहा हें आहा सांगो लागलो. म्हणलें तें एमर्जन्सी म्हणो लागलो. हांवें म्हणलें कितें जाता तें जावं, कित्याक हांवें मुगे हांव मुगे स्टेप घेवन वयता जाल्यार म्हाका कांय मेळना, कंपनी हेजेर रावत जाल्यार म्हाका सगली कंपनी आख्खी कंपनी टेक केर करता, कितें मेडिसीन आनी हॉटेल स्टे मेडिकल स्टे सगलें, आनी घार पाव पुसा म्हाका कंपनी टेक केर करता. मागीर हांव मागीर सर्जरी कोली. सर्जरी 27 रातीको कोली, 28 रातीको कोली. आनी मागीर एक रातीको अरावंड 10:30 सर्जरी जाली. आनी म्हाका मागीर 2 दीस हॉस्पिटलान रावलो. आनी मागीर तिसऱ्या दिसा म्हणटाय तुका डिस्चार्ज आहा. हांवें म्हणलें म्हाका कांय इनफॉर्म जालें ना, आजून कांय करूं ना. म्हाका म्हणलें थंय मेल येयल्या कंपनीसून हॉस्पिटल म्हणटा तुका डिस्चार्ज आहा. हांवें म्हणलें म्हाका थंय मेल येयल्या, तूं आनी एक दीस हॉस्पिटलान आसतो मू. आनी सेकेंड हें मागीर ते तुका कांय तूं आहा वो ना कांय टेक केर करना जालें. पयलीं दिसा बरो टेक केर कोलें हॉस्पिटलान नर्सींनी, आनी मागीर कांय टेक केर करना जालें. मागीर हांवें काडल्यार मेल घायली कंपनी, म्हाका म्हणलें हिंगा डिस्चार्ज जाय, कित्याक ही नर्स कांय टेक केर करनाय म्हणलें. मुगे टॅबलेट दिवपा जाय आसलोल्यो, टॅबलेट्यो दिनाय म्हणलें. हांवें मागल्या देखून तुका दिल्ली हांवें म्हणटा म्हणलें टॅबलेट्यो, म्हाका कांय दिलें नाय म्हणलें टॅबलेट बी कितें. मागीर म्हाका काडलें आनी दुबाय सी व्यू हॉटेलां वयलो, थिंगा थिंग गेलो, थिंगाय थिंग ओके जेवण मातशें सकयल वचों पडटालें जेवपा, कित्याक डिलिव्हरी नासलो तेगेली, कॅबीन टू कॅबीन डिलिव्हरी नासलोली, सकयल जेवपा वचों पडटालें. आनी एक 3 दीस रावलो हॉटेलान, 3 दीस 3-4 दीस रावलो हॉटेलान. आनी मागीर 4 तारखे 10 o'clock म्हाका इमेल येयली कित्याक तुका एजंट व्हरोन येतो मो, तुका एजंट व्हरोन येतलो अरावंड 10 o'clock. आनी हांव न्हेसोन बेसोन सारको रेडी जालो आनी लागेज बी सकयल घेवन गेलो आनी ब्रेकफास्ट केलो आनी हांव ताका रावलो. तो ते मागीर येयलो सारको शार्प 10 o'clock येयलो आनी म्हाका एअरपोर्टाचेर घेवन गेलो. एअरपोर्टाचेर घेवन एअरपोर्टाचेर सोडलो आनी मागीर हांव चॅक लागेज चॅक इन केली आनी लागेज चॅक इन केली आनी आनी आतां हांव हें बी सेक्युरिटी चॅक बी सगळें केलो आनी रेडी जालो. फ्लायट बोर्डींग, फ्लायट बोर्डींग बरो लेट आसलोलें. आनी मागीर कितें उलयता तें कांय कोण सारको बोरींग जालो आहा कित्याक कॉन्ट्रेक्ट ब्रेक करून येयलो न्हू तेका लागून हांव केन्नाय अशें म्हजें आतां म्हाका आतां नॉर्वेजन एन सी एलान जालें म्हाका उणें 15 वर्सां जालीं एन सी एलान, 15 वय 15 अशीं. तेज्या पयलीं हांव दुसरे कंपनी आसलेलो, कोस्ता आसलेलो 7 वर्सां. 15 वर्सां जालीं उणें ऑल एकॉर्डींग लायक 7 and 5 उणें 20-22 वर्सां अशीं. मुगे लायफान आतां पयली पयली सर्जरी आनी हांव आतां जायतो जालो असो बरो, म्हळ्यार तितू तें पेकलो ना तें सर्जरी केलो ती. हांव मागोता जायतो बेगीनू गेल्या पूण कित्याक म्हाका कॉन्ट्रेक्ट केन्ना ब्रेक करून येयलो ना आजून म्हज्या लायफान, अर्द काम सोडून केन्ना येयलो ना. चोया कितें जाता तें. त्या मागेलें उलोवप आनी मॅफीगेले व्हिडियो मातशें उलयन तेगे आख्खे आहा न्हू, सो तेगेले आनी मागेलें उलोवपूय दवरता. Little talk about our life आनी मॅफीज अपडेट म्हणून अशें कितें घालता टायटल चोयता कितें घालूं जाता तें. आनी अशें देन आहा आतां ताका लावपाक गेलोलें हांव मातशें हायला आनी न्हू आमगे आयज कोणागे माजर येयलां चिंचोण्या अशी एकलें येता मोटेलें बरें दिसता लांब शेपडीचें. हिंग मामा हाय न्हू, सो ते आहलो दार ओपन आसा तुका कितें डायनींग टेबलाचेर भोलो खंय, डायनींग टेबलाचेर चेराचेर टेबलाचेर न्हू. आनी आतां न्हू कोणागे बेबीचें येयलां, बेबी पुसी येयला म्हळ्यार धाकटें भुरगें तें लांब शेपडी बरी जाय लांब म्हळ्यार व्हडलें कासता तें अशें न्हू नॉर्मल न्हू व्हडलें कासताचें. आनी कितें दवरलो तें कोणा तें खबर ना डस्टर मारी. Hi guys, hi guys. So तुमकां पुसी आहा ते आतां भायर आहा डस्टरा घरा सायडी ते काडूंक मेळना आतां भिरांत पडला डस्टर ते काम करता म्हणून, पूण ते काम करून दिवपा ना आमी तेदोय ते काम भायल्यान सोडलोलें गेटीचें ते काडपा आतां डस्टरा घरा भितर घालता आनी मागीर ते काडटा आनी मागीर सोडटा भायल्यान धाडटा. ते कोणागे येयलें दिसता घर इसरून खबर ना कोणागे कितें तें. सकाळीं येयलो तें व्हडलें तेगे भुरगीं आसता तें, सो तेका भायल्यान सोडटा. नाजाल्यार डस्टर तेका बेश्टो हाम करता न्हू, तेका आमकां अशें हाम केलोलें कोणा नाका आम बाबा हें जाताय. सो चोयता तेका काडटा मामी काडूं लायता तेका पुसी तेका वाडयता भायल्यान वचोन कितलें जेवण कितें घालता तेका गेटी भायल्यान आनी मागीर तें कोणा आहा तें वयतो न्हू आपल्या घरा वयतो तें मागीर दिसता तें वाट इसरोल म्हणून, वाट इसरोनूय येयलें तें. सो आतां पयलीं हांव जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. तशें कांय कोन्ना तेका आसया तेका तूं जेय तुजें आपूण जेयन चोय आतां जेवच्या कितें नाचोता तें तींग आहा डस्टरा घरा सायडी, सो तें मेळना. मागीर तें घरा जेयलो तें घरा भितर घालता आनी मागीर तेका काडून तेका थोडेशें वाडटली आनी मागीर भायल्यान सोडटली म्हळ्यार तें वयता तेगे घरा कोणागे पोसलोलें तें. पेरेटा जेवण घालता मॅफी हांव न्हू म्हाका भंय दिसता चोंच मारता मामीचे चोंच मारली मामी हो चोय आहा बॅक कॅमेरा दाखयता चोय हा चोय जाल्यार हाडलो बास्केट तेणे. बाबा कोण येयले आमगेर, कोण रे आमचो न्यू मेंबर कोण रे बाबा? घाल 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 दादा घाल घाल ओपन कर बाबा. मोर मोर घाल रे एकू घालता मोर घाल बसोवपाचो तूं पेरट तूं बसत तूं पेरट कोंब्या पेरट येता. पेरट येयला देना हूं रे ते ना पेरत तूं दवरनाय तेका घास मारता. भूक जाल्या तेका. Don't touch Aja. ते तांबडे कितें लायला तेका? फूल कलर तो कशाचो? कलर तो हा. हय, शेपया पाक्यांक ते. ना रे. हे हे मगे तो खंयच गे तेजी पाकां. हय रे. गे जेवण कोता, जेवण कोता. सेरेलेक बरयता तेका, बरयता. कसो बरयता कसो जेयता पळय तो चोयता तूं. हे ना, तो दिनाका. माम कोता पळय बाबा तो. तूं माम कोता पळयला? पॅरट कितें कोता? माम कोता. आतां पळय हातीक कितें सांगता ते. माम कोता पळय करून. ही माम कोता पळयला? पळयला माम कोता? तूं माम कर ना. कितें सांगता? Porridge parrot mom कोता. सगळं कोण रे ते बाकी करपाचें चड. लायता अशें वता. तेका वळखत, आमकां वळखची ना. वळखत तेका. हय, वळखता पळय तेका. काय बरो करता. दादा आपूण. You cannot feed him, Dana. You're small. दादा उठ, तो बरयता. ए हांव ना. हो डेनान न्हू फॅन हाडला पेरटा. हो फॅन दी थंय तो तेका. तेका तेका शी खातले. फॅन नाका पुरे बाबा. हा हाय Baba, you cannot catch him. You're small to catch him. He'll bite you. आता तेगो पेरटा न्हू तेका तितून घायला. तो आतां घेवन वयता थंय तेका. भिना हांव तर भिता. हांव तो भिना. ओपन कर नाका. घेवन वच पापा कडेन. घे घे, गो पापा, गो गो स्लोली. कोता तो तात कोता तो ताता कोता. रोड नाय तेका. तात कर, तात कोता. भितर रावला तर तात कोतलो. हाले येतलो, हाले येतलो, हेडो हाले येतलो.